दिसपट्टी तो आयकुप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. ऑगस्टाची 26 तारीख 2024. जोरी तुमी देवाची भुरगीं जाल्यार. मार्कू 10 आनी 40 कुड्डो बार्तुमेव तिमावाचो पूत रस्त्या देगेक बसून भीक मागी. जेन्ना पळय भुरग्यांक कितें गरज आसा जाल्यार ते आपल्या आवय बापाय लागीं तांच्या हक्का प्रमाणे ती मागता. पूण जेन्ना ही भिकाऱ्यां रस्त्याच्या कुशीक बसता जाल्यार ती भीक मागतात. आनी आमी आयकलां जायते फावटी, आमी पळयलां जायते फावटी कशीं पळय ती जेवणा पासत घरांनी येवन अशें बस स्टँडाचेर रेल्वे स्टेशनाचेर भीक मागतात. जरी तर तुमी देवाची भुरगीं जाल्यार तुवें सारके भाशेन मागोवं येता. तुवें देंवचार काडूंक येता, तुवें देवीक भिकोवणी तुजे पासत मागोवं येता आनी देवाची सगळी भासावणी तुवें मागण्या वरवीं त्यो तुका फावो जाता. जरी तुमी देवाची भुरगीं जाल्यार तूं ताजे सांगाता जेवणाक आसतलोय, ताजे सांगाता तूं एक खासगी सोयरीगतीन तूं वाडटलोय. एक फावटी आमी पळयता जेजू क्रिस्ताचे फुडें एक ग्रीक एक वस्तुरी येता आपल्याच्या दुवेचे सुटके पासत आनीक तिका तें बेसांव जाय, पूण ती देवाचें भुरगें जावंक सोमीक क्रिस्त मानून घेवंक ती सोदिना. कित्याक आमी तिचो जबाब पळयता मार्कू 26-26-28 असो जबाब दिलो की वय सायबा, पूण पेटे पुसून मेजा तोळार भुरग्यांचें पडटा तें कुडके खातात ना. जेजू क्रिस्तान आमकां पुताचो आत्मो दिल्लो आसा आनी आमी ताका आबा बापा म्हणून असो ताका बाप म्हणून उलो मारूंक येता. सर्वेस्परानूच आमकां ही भासावणी दिल्ली आसा. जरमायाचें पुस्तक 30:3 आनी 3 तूं म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जबाब दितलो आनी तुका व्हडते गूट जे तूं नकळो पळय ते तुका दाखयतलो. पूण तुवें ती खात्री करूंक जाय तूं खरोच त्या देवाचो पूत जाल्लो आसा काय. जेन्ना एक मनीस पळय जेजू क्रिस्ताक मानून घेता पळय तेजे सर्गीचे बुकाचेर ताजें नांव बरयल्लें आसा आनीक तो एक देवाचो भुरगो जाता आनीक सर्गीचे फामिलीन तो एक जाता आनीक तो एक आवयचे कुशवेंतल्यान जल्मला जायत, पूण तरी आसतना तो आतां नव्यान जल्म जेजू क्रिस्ता वरवीं ताजी सोडवणी वरवीं तो जाता आनी उदकान बाप्तिस्म स्नान घेतल्या उपरांत तो त्या भाशेन आनीक नव्या जल्मान तो सोदता. जेजू क्रिस्तान म्हटलें जुवांव 3:3 खरेंच खरें हांव तुका सांगता, नव्यान जल्मल्या बगर कोणाचेंच देवाचें राज पळोवंक जायना. आनी मागीर पळय ताका जेन्ना पवित्र आत्म्याचें तें अभिशेक मेळटा पळय तो नव्यान आत्मीक रुपान तो जल्मता आनीक ताका तें हूक मेळटा एक देवाचो भुरगो जावच्याक. आनी जेन्ना पळय तूं ताका बाप म्हूण उलो मारता तो तुका जबाब दिता, वय म्हज्या पुता. आनीक आमी पळयता स्तोत्र 50 आनीक 15 सर्वेस्पर अशें म्हणटा, मागीर म्हाका आकांताच्या दिसा उलो मार, हांव तुका निवारतलों आनीक तूं म्हाका मान भोवमान दितलोय. स्तोत्र 91 आनीक 15 आनी 16 अशें म्हणटा, तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलों. आकांतान हांव ताच्या सांगाता आसतलों, हांव ताका वाटायतलों आनीक व्हड करतलों. लांब हांव दिवन ताका धादोशी करतलों, म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करतलों. आमेन. नियाळ कोर स्तोत्र 103 आनी 13 जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक खोणवलायेन वागयता तसो सर्वेस्पूर आपली भक्ती करतल्यांची दया करता. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 119 8 80 आनीक 9 ती 170 आनीक 6. सांजचें वाचप पयले कोरिंथांक बरयल्ली चीट 8 सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.